सध्या न्ही गोंयान एक हें आसा न्ही तें गाजता म्हणजे कोण गाजता? सावयो आसा तो गाजता. आनी सावयो कितें म्हणटा की एका आमदारान म्हणटा 10 लाख रुपया मागले. तेजे ट्विटराचेर तेणें घातले खंय आनी असो उलयलो, पेपरा कडेन उलयलो आनी कितें उलयलो. आनी हें प्रकरण सामकें न्हू व्हडलें जालें कशें. सगळे आमदार चलबिचल जाले, मिनिस्टर चलबिचल जाले. लोकूय म्हणपाक लागले बिंदास 10 लाख रुपया आमदार मागता. पयलीं तर पुजा आनी कोण अशे अप्सरा बिप्सरा काडलेले. अशे अप्सरा बिप्सरा काडलेले पयशे मागपाचे. तुमकां खबर आहा स्कॅम कशें जाल्ले ते? स्कॅम जाल्ले की अशी कोण तरी स्टेपनी बिपनी आसा पळय तेंच्या थ्रू आनी तेंचे ते आसता पळय रिपोर्ट पावोवपाचे स्टेपनींग बी तसले बी दादले तांकां बी पयशे काडपाक मागता म्हणजे धाडटाले की पयशे हाड ताका सांग हेका सांग. आसात थोडे जाणांचे अशे चमचे ते लोक पयशे घेताले, स्टेपनी पयशे घेताले. पुजा सारकी सवंगडी आहा तेंच्यांनी पयशे घेतले. आनी आतां पळय जाल्यार न्ही डायरेक्ट जेन्ना एमएलए पयशे मागता पूण जेन्ना सावयो सांगता खरीच गजाल आहा तो कित्याक फटींग उलयतलो? ताका कित्याक आंगार हें करून ओडून घेवपाचें आहा? काट्याची चादर ताका ओडून घेवपाची आहा? ना, हें जालां, हें म्हटलां, कोणे तरी मागला आनी म्हणूनच तो तसो उलयला. ना तें कित्याक उलयलें? आनी एका रिपोर्टरान न्ही गब्बर सिंगाक प्रश्न केलो. प्रोटोकॉल मिनिस्टर म्हणटकूच गब्बर सिंगाक प्रश्न केलो. तुमकां दिसना कोण तरी तुमचे खुलेआम तुमचे आमदार पयशे मागता म्हणून अशें? ना, आपल्याक हें कांय खबर ना, आपूण कांय नकळो. परत तेणें कितें सांगलें? ना, आपूण वयर मिटिंगेक वयता थंयसर कितें आसा तें आपूण पळयता आनी सांगता. आनी मागीर ताका रिपोर्टरान परत वयर तूं कितें सांगोंक गेल्लो? वयर कितें जालें? वयर आनी कितें जालें? कांय ना म्हणून जालें. हरशीं इतलो सुबेज उलोवपी हो गब्बर सिंग तेणें आतां चिंतलें आसतलें ज्या आमदारान 10 लाख मागले तेतूंतले आपल्याक बी दिवपाचे पडटा म्हणून तेणें 10च कशे काय मागले? तेणें 10च कित्याक मागले काय? सुबेज कित्याक मागले ना? आनी तेतूंतले म्हाका पर्सेंटेज कित्याक धाडचो ना हो? आनी आपूण पर्सेंटेज मागतलो म्हणून तो वयर मिटींग केली, वयर सांगलें बिगलें. आतां वयरसून उत्तर येवपाचें आहा खंय ताका? वयर सांगून धाडला खंय? वयर म्हणजे खंय? मनोहर पर्रीकरा कडेन सांगून धाडला काय? दिल्ली बी सांगून धाडला आनी दिल्लीसून रिपोर्ट येतलो खंय? आनी तेज्या उपरांत तो गब्बर सिंग सांगतलो खंय? लज दिसूंक जाय. म्हाका सावयोक सांगून दिसता बाबा तुजो आवाज तुवें पळय काडला खरें आहा तें खरेंच आहा. तूं काय बेश्टे काय तुवें सांगूं ना. आतां एक गजाल दिसता जो तो तोंड बंद करून आसा हांकां ट्रेनिंगूच तसलें मेळटा. हेंचे पळय बॉडीगार्ड आसा, हेंचे ते हे आसा कोण ते चमचे बिमचे आहा, मागीर स्टेपन्यो आहा हेंच्यो हे सगळें आसा न्हू. हेंकां ट्रेनिंगूच ते दिता. थोडे बेबे घेतल्या पळय ते सुद्दां तेच करता. आतां चिंतूंक येता कोणें घेतलो काय नवो आमदार कोण काय अशें म्हणून जायत्या लोकांक दुबाव पडला. म्हाजे कडेन 3-4 आमदारांची नांवां आसा ती हांव एक दीस घालता खंय कशे पयशे मागतात आनी कशे घेतात ते स्टेपनींग धाडून ना जाल्यार ते चमच्यांक धाडून पयशे कशे घेता पळय तेंय सांगपाक जाता. उगडास दवरा. आतां कितें आसा गब्बर सिंगाक हुस्को आमी घेताले ते पयशे आतां काल येयल्लो आमदारूय घेता. वा बरी कापासतात मरे ह्या काल येयल्ल्या आमदाराची. म्हणटकूच ताका आतां सगळ्यांनी असो सोलून बी खाल्लो आसतलें. आमकां सांगिनासतना तूं फक्त 10 लाख कितें घेता? तूं घेवपाचें न्हू 50 लाख 40 लाख 30 लाख अशें बी मागीर थंय भिवपाची गरज ना. ताका धाडूंक जाय, म्हाका धाडूंक जाय. खंयचे हे कोण करतलो? तूं कितें 10 लाख मागून तुजीच पोळी भाजून घेता आनी आमचें कितें रे म्हणून बी मिटींग जाली आसतली. तुमकां खबर आसा हे आनी करतले कितें? हेंचें कामूच तें ओपन जाल्या. स्कॅम जाले जॉबाचे स्कॅम जाले आनी तेन्नाय पयशे कशे काडले. आतां ओपन आनीक कितें करपाचें आसा. आतां इलेक्शन येयल्लें न्हू जिल्ला पंचायतीचे तेन्ना जॉब दिता म्हटला पळय. आतां पुजा सारकी पळय कोण आसा ती आतां फुडें सरपाची ना. कित्याक हे मिनिस्टर आसा सगळे पयशे आपूण वता. साखळेचे कोबरिणीन सगळे पयशे घेवन गेली. साखळेची कोबरीण आहा पळय ती सगळे पयशे घेवन गेली. आनी नांव कोण बदनाम हे इतल्या लोकांनी विचारली
कोणी सकाळची मॅडम कोण ते दिसले ना तसो आता हो आमदार कोण पुणे येतले पण ते दिश्टी पडपाचे ना लोकांक पण लोक वेळीच सावधान जाया हांकां पयशे दिताना हांकां पयशे हे करताना हे जॉब दिवपाचे ना हे फक्त पयशे उखलपाचें काम करता आनी कोबरिणीचें घर भरता कोबरी तुका खबर आसा सगळ्या कामाक इंटरफेर जाता आतां एक प्रश्न आसा अशें विचारपा जाता त्या आमदाराक कोबरिणीन सांगलें काय पयशे घे बी म्हणून मे बी कित्याक सगळी दादागिरी तिचीच चलता अशें आमकां दिसून येना जेन्ना सगळी दादागिरी तिची चलता ह्या आमदाराकूय बी तिणीच सांगलें आसतलें आमची सांगेची मॅडम आहा पळय तिणीच सांगलें आसतली कोबरीन ती तिका नांव बरें दवरलां लोकांनी हांवें बी दिलें तितूलें तें नांव ही आपल्याक जाय म्हणून हिणी सांगलें आसतलें पयशे हाडा म्हयन्याच्या म्हयन्याक तुमी आतां पयशे हाडा तुमकां ना जाल्यार खंयसर खातें दिवपाक नाका बेश्टेच तुमकां आमी खातें दितले तुमी आमकां हाडून पयशे दिवंक जाय तेन्नाच तुका आतां कितें आसा लोकां कडसून पयशे मेळना म्हणून आमदारांक चिमटो काडटा आसतले आमदाराक सांगता आसतले तूं इतले पयशे दी आनी तितले पयशे दी म्हणून आमदार लोकां कडसून हे पळय घेता आनी व्हरोन कोबरिणीक घालता आसतले आनी कांय ना हो पयशाचो नाटक सद्या बरो गाजलेलो आसा आनी आमी बी तेतून मजा घेवया देव बरें करूं कितें आसा न्ही आजकाल पुजा अप्सरा आनी बाकीच्या जाय त्या जाणांनी अप्सरांनी पयशे आमी मागिना म्हणून सांगले आसतले आनी तेकाच आनी हेंच्यांनी बी तेंचे आसा न्हू चमचे तेंच्यांनी बी म्हटलें आसतलें आमी मागना पयशे म्हणून न्हू आमदार पयशे लागीं करता कळ्ळें न्ही तुमकां आतां आमदार पयशे लागीं करता साखळेच्या मॅडमीक लागून